फाटल्या दिसान आम्ही जेन्ना वायनाड घरा पळोवपाक केरळ राज्याचे गव्हर्नर कामाक जे आसा न्ही म्हणजे राजकीय तुमची मिटींग आली श्रमधाम मेजर कितें आज आम्ही श्रमधाम कन्सेप्टा अंतर्गत मिटींग सगळ्या म्हणजे पेडणे पासून काणकोणपर्यंत जे आमचे स्वयंसेवक आसले वरियर आशिल्ले तांकां मुद्दम आपयले की फाटल्या 2 वर्सां आमी श्रमधाम कन्सेप्टा अंतर्गत 40 घरां कंप्लीट केली आणि आत्ता आमी संकल्प घेतला आसा की जून पर्यंत आमी 50 घरां बांदपाचो निर्णय घेतला आसा आणि ते करता आसतना वायनाड हांगा 3 घरां बांदपाचो निर्णय घेतलेलो आसा आणि त्यामुळे म्हणजे ही 50 घरां पुराय करपा खातीर मग ती आयडेंटिफाय करप आणि ती पुराय करपा खातीर जी आसा न्ही ती टीम उबी करप आसा न्ही त्या संदर्भात ताजेर डिटेल चर्चा करपा खातीर मुद्दम आज आमी बशिल्ले आणि तातूंतल्यान म्हणजे खूब बरें दिसलें पेडणे पासून काणकोणपर्यंत सगळे स्वयंसेवक आसा न्ही की ज्या ज्या भागांक स्ट्रेंथ आसा ताकद आसा ती 1-2 घरां घेतले आणि तातूंतल्यान सगळे पूर्ण गोवा भरचे आसा न्ही ज्या कडेन म्हणजे केपें सांगें काणकोण किंवा फोंडा आणि बिचोली किंवा पेडणेपर्यंत आसा न्ही ही अनेक कार्यक्रमांनी ती जबाबदारी घेतलेली आसा आणि त्यामुळे ताजे डिटेलिंग करपा खातीर आज आमी तुम्ही सगळे मोठ्या संख्येन हांगा आयले एकमेव कारण सभापती बद्दल आशिल्लो तुमचो मोग आणि श्रमधाम इनोव्हेटिव्ह कन्सेप्ट तुमकां सगळ्यांक भावला श्रमधाम हे तुमच्या मनात भरला आणि हे श्रमधाम उचेली पावंडी गाठपा खातीर तुमच्या सगळ्याचो हावेस आसा आणि ह्या हावेसाक लागून तुम्ही सगळे मोठ्या संख्येन हांगा पावलात माननीय सभा खुबशा कार्यकर्त्यांक परत सांगपाची आवश्यकता ना तातूंत जर 1-2% 3% जर कार्यकर्ते म्हणजे नवीन आसत जर जायत तांचे खातीर परत ते सांगचे पडटा जर आमकां केले मोठें जे काम आमी अभियान फुडें व्हरतले ते फत्ते करपाक व्हडलें कठीण ना आणि आमचो जर 2 वर्सांचो एक्सपिरियन्स आसा म्हणजे श्रमधाम कन्सेप्टाक 2 वर्सांच म्हणजे 2 वर्सांनी आमी मातशे जाणटे जाल्ले आसा म्हणजे ताजो अनुभव शेअर करून जे आसा न्ही फुडले एक छलांग मारपाक जाय आमकां फुडले एक नेट मारपाक जाय आणि त्या दृश्टिकोनांतल्यान तुम्ही सगळे कार्यकर्ते आमकां आपयल्ले आसा आता श्रमधाम हो कन्सेप्ट जो आसा तो कसो आयलो कितें जालो तो खंय पावलो अशे अनेक जण प्रश्न ताका खूब आसा म्हणजे आजही लोक जेन्ना आमकां म्हणजे म्हाका दिसता गोंय भरांतले समजा कोणाचें घर पडलें धडलें आसा जर जायत न्ही जाल्यार पयलो फोन म्हाका येतलोच येतलो सरशेस जाला म्हणजे तो खंयच्याय टोकां आसूं दी बट तांकां एक आमकां आपले भावना व्यक्त करपाची खंय तरी जागा आसा आनी त्याच कोणाच्यान एक ताजें सोल्युशन मेळूंक शकता असो एक भाव धरून जे आसा ते आमकां फोन करता आमी सगळ्याच जाणांक ताजें निरसन करपाक शकता अशें ना पण निरसन करतालो जर जायत सारक्यो टीम आसत जर जायत न्ही जाल्यार आमी आख्खे गोवाभर जे आसा न्ही आमी आमच्या कार्यकर्त्याच्या बळाचेर आसा न्ही तो विशय आमी फुडें व्हरूंक शकतले आनी त्यामुळे ही जी गजाल आसा न्ही आमी सगळ्यांचे आमी गोंयचे जर पळयलें जर जायत न्ही गोंयचो पूर्ण म्हणजे आमी सगळ्यात हांगा जे जमिल्ले आसा 70% तरी ग्रामीण भागाचो अनुभव आमी घेतलेलो सगळे गांवांतूच लोक आसा आणि गांवांतले पूर्ण सगळे गजाली जे आसा न्ही आमकां खबर आसा पण ते काळ गेलो तसो म्हणजे थोडेशे आमी विसरत गेले आणि त्यामुळे थोडेशे गडबड जाल्ले आसा आणि ती मातशी ती गडबड ठीक करपा खातीर जर आमी जर मदत जावपाक शकता जाल्यार तातूंत म्हणजे खूब मोठे आमी थिगळ मारूंक शकतले अशें ना पण इल्लेशे आमी थिगळ मारपाक जाय आणि मनीस पूण जगता आसतना आमी ते निश्चितपणे जे आसा न्ही आमी एक पंच आसूं सरपंच आसूं बाकीचे सामाजीक क्षेत्रात एक सामाजीक कार्यकर्ते म्हणून वापरता आसतना जसं नाही की आम्ही म्हणजे हांव सदांच म्हणटा आमी किडे मुंगे जगता आपल्या ताका खबर आसा एखादी मूय सुद्दां जर आसा न्ही ताजे शेपटेचे पांय दिले जर जायत न्ही जाल्यार ती कडकडून चाव म्हणटा आमकां पण तिका खबर आसता की आपल्याक व्हडलो हत्ती किंवा एखादो मनीस आसा तो आपल्याक चिरोडून उडयतलो पूण ती आपल्या स्वताच्या अस्तित्वा खातीर जी आसा न्ही ती आपल्याक कोण तरी चिड्डिता म्हणटा म्हणून ती परत रिटर्न चाव घेता मग ती सुद्दां जी आसा न्ही जगपा खातीर धडपडटा म्हणजे अशे कितलेशेच किडे मुंगे मरून वता अशेच कितलेशेच मनीस जे आसा न्ही आमी मरून वता म्हणजे ताजे आमचे नोंद दिसोंक जायना म्हणजे बरेच वेळाचेर
म्हणजे आम्ही दिसता ते जे आसा न्ही एक 5-10% लोक झळकता. बाकीचे सादारणशे 50% लोक आसा न्ही ते कोणाक हिसपाक आनी कित्याकच मेळना. म्हणजे तो केन्ना मेलो, केन्ना जल्माक गेलो, केन्ना सोंपलो सुद्दां लोकांक खबर नासता. ही परिस्थिती आसता. त्यामुळे एक आम्ही मनीस म्हणून जगपा खातीर आसा न्ही एक आमी धडपड करूया. आणि आमी धडपड करत आसतना आमी खूब वेगळें कितें करता अशांतलो भाग नाच जे आमचेच. म्हणजे सादारणशे 100 वर्सां आमी जर फाटीं गेले आसत जर जायत जाल्यार एक लक्षांत येता आमकां त्या वेळाचेर पयशाक किंमत नासताली. पयशेच नासताले कोणा कडेन. म्हणजे तुमी तुमच्या आईक विचारलें किंवा आजेक विचारलें किंवा बापायक विचारलें जर जायत न्ही उत्पन्नाचो साधनच नासतालो. जो तो एक शेतकाम करून जसं पिकावळ काढून जसं ती जगप खावपा खातीर इतले पर्यंत पिकावळ आमी करताले. आनी तातूंत म्हणजे सगळेच लोक थंय पिकावळ काढून ते सदन आसताले अशें ना. सादारणशे एक 10% जे लोक आसा की तांकां सादारणशे तांचो पुरमीत आसा न्ही तो 6 म्हयन्याचो 8 म्हयने आसतलो. मागीर ते फुडले 4 म्हयने कोणाच्या आदाराचेर जगप तोय प्रश्न येतालो. म्हणजे एखादो जर अपंग आसत जर जायत न्ही विडो आसत जर जायत न्ही कितें काम जायत जायत न्ही की त्या मनशाक जसं गांवांतलेच लोक जगयताले. सादें उदाहरण हांव केन्नाच बऱ्याच वेळाचेर दिता. आमी आयकलां तें गांवपण म्हणजे म्हज्या आजे कडच्यान आवय कडच्यान बाकी सगळ्यांनी. आनी आज तें खंय तरी सांडलां अशें दिसता म्हाका केन्ना. म्हणजे आज सांडलां अशें दिसता की समजा एखाद्या गांवांत जर एखादो भुरगो शिक्षण म्हणटा त्या वेळाचेर आसतालें. समजा त्या वेळाचेर सर्क मनीस जर आमदार जालो आनी त्या सभापती जालो मंत्री जाला आसत जर जायत न्ही त्या गांवांतले सगळे लोक छाती बडयताले. म्हणजे तांकां हांव आख्ख्या गांवाचो पूत. म्हणजे एखाद्या गांवांत जर हांव भाचाचो जर जायत न्ही म्हजे गांव म्हाका याद जाता जिलतावड जे गांव आसा पळय जिलतावडच्या गांवाचो आख्ख्या गांवचो भाचो. म्हणजे तो अमक्याच फॅमिलीचो अशेंय न्ही सगळे लोक. म्हणजे तो मान तो सन्मान म्हणजे हांव आमदार जातकच ताजे पयलींच दिताले. आणि आमदार जातकच मंत्री जातकच मागीर सभापती जातकच तो अदीक मोठे छाती बडयताले ते. म्हणजे कशें आसतालें म्हणजे आंधळें प्रेम तें एक सादे लोक जे आसा न्ही गांवांतले की एक आपल्या गांवांतलो एक भुरगो शिकलो एक कोण तरी व्हड जालो बाकीचे आसत न्ही आमी कितली मदत करपाची आमी ठरोवपाचें. पूण ते एक सादे लोक आसा न्ही ताणें प्रेम दिवपा खातीर आपलेपण दिवपा खातीर आसा ते इल्ले कुसबूर सुद्दां ते लोक चुकले ना. पूण गडबड खंय जाली. गडबड जाली ती अशी जाली जर हांव जर थंय गांवांतल्यान व्हड जालो आसत जायत न्ही हांव पणजे आयलो आसत जर जायत मडगांव आयलो आसत जर जायत न्ही जाल्यार हांवें सगळ्याक पणजेचो मडगांवचो सगळो सिटींतलो झगमगाट पळयलो. हांव केन्नाच पळोवंक ना न्ही तो. म्हणजे हांवें पळयलो म्हजे कडेन 4 पयशे येवपाक लागले. म्हाका दिसलें की हांवें सूटबूट घालचें हांवें बंगलो बांदचो हांवें घर बांदचें म्हजी गाडी हाडची. आनी ती एक स्पर्धा वाडत गेली. आणि मतसारक म्हणजे आसा न्ही गांवांतल्या म्हजे भाव आसलो सुद्दां आसा न्ही 5,000 10,000 सुद्दां उखलून दिवपाक म्हजी ताकद ना की हांवें कितलेशेच रीण बुड्डिला न्ही गाडी एक रीण बुड्डिला त्या हाका बंगलो घेवपाक म्हणजे ते हप्ती वता पळय मागीर डिडक्शन जायत आसा न्ही आनी डिडक्शन वता आनी म्हज्या हातांत कितले पडटा अल्प पडटा आनी तातूंतल्यान तो संवसार चलोवपाचो मागीर ते सगळे प्रकारचे कटकटी बाकी सगळे गजाली म्हणजे हे सगळे भार घेता म्हणजे आज म्हाका दिसता म्हजे हिसपान आसा न्ही गांवांतलो 2% 3% मनीस आसा न्ही जाका ताकद ना तो असोच उरलो. खरें तुमी बारीकशें पळयात आतां म्हाका सोंडाई सांगतालें की आमचे अशें म्हणजे घर आसा ताका दीस पडटा पूण एकटो मनीस करपाक शकना. ताका एकट्याक दिसल्यार सुद्दां ते एकटें करपाक शकना. जर एखाद्या घरांतलो जर उच्च पदाचे आशिल्लो मनीस जर 5-10 हजार रुपये काढून जर ते आपल्या भावाक दिवपाक शकना जर जायत न्ही जाल्यार कोण दितलो. आनी म्हणून आमी म्हणटात की अजो तुमी पयलें हरिचंद्र सारको भुरगो महेश बाबा आमकां थंय पंच पण येदें व्हडलें घर 5-6 फॅमिली आसा त्या 4 जाण डिजेबल. म्हणजे हांव असोच एकदां घेवन कार्यकर्त्यांक घेतलो आनी हांव गेलो म्हणजे पळया रे म्हणून सांगलें मागीर कितले लोक निश्ठूर आसता ते पळया म्हणलें कठोर आसता ते पळया म्हणलें. हांव गेले बसले म्हणजे 4-5 म्हणजे कुत्री 4-5 मांजरां तांकां स्वताक जगपाची सुद्दां येपत ना पण ते 4-5 कुत्री आनी बाकी ते तांकां जगयत ती. आनी तांकां म्हणलें की आमी मातशी खबर मारया या म्हणलें मागीर अर्दवर बसले आमी कित्याक आयले तें सांगूना ताका म्हणल्यार पळय म्हणून सांगलें पळया. आनी त्या मनशा कडच्यान आमकां हांव आमदार आसून सभापती आसून म्हजे कडच्यान 1 रुपया सुद्दां तांकां अपेक्षाच ना म्हाका. म्हणजे ते 4 गजाली मानले म्हणजे खंय तरी एक सभापती हांव आयलो की बाकी एक पॉलिटिकल की आपल्याक कितें तरी मागपाक जाय अशें न्ही ती त्या मनशान मागलेच ना. म्हणजे म्हाका दिसता जो समाजात तो असो इतलो म्हणजे
जो डिसेबल आसा जो जी आतां म्हणजे घर बांदले आतां पयलें आसा न्ही ते कोणाक मत मारतलो तो सुद्दां हिशोब ना आमकां म्हणजे जर ते लोक असे आसत धरतात न्ही ती जबाबदारी आमची खरं नाही पॉलिटिशियनचे जो विकनेस म्हणटात आमकां म्हणजे त्यामुळे की आमी असो हे सगळे पळयतकच आमकां की आमी एक कार्यकर्त्यान जे आसा ठरयलें म्हणजे एक आमी इलेक्शन फिरता आसतना तसो एक आमकां बड्डे एक घर मेळ्ळें आनी त्या घरार आमी विचार केलो की ताबडतोब बांदुया आनी अवघ्या 22 दिसां भितर आसा न्ही तें जवळ जवळ 70-72 स्क्वेअर मिटर घर आसा आमी कंप्लीट केलें आणि कंप्लीट करतकच आमकां जर उत्साह आलो म्हणजे मातशें थोडे सुरवातीक क्रिटिसायज जाल्लें आमी भपकी मारता उलयता बाकी सगळें म्हणटलें पण ते एक जोम मारतकच आसा न्ही मागीर म्हणलें आमी एक 5 घर बांदतले मागीर म्हणलें 10 घर बांदतले मागीर एकदांचो आमी म्हणलें एकदांचे 20 घरांचो आमी संकल्प केलो आनी 20 घरांक आमी ओम बिर्लाजी आमचे स्पिकर जे आसा न्ही लोकसभेचे तांकां हाडलें आनी 20 घरां आमी दिलीं आनी आमची ताकद जी आसा न्ही आज वाडली हे येस आमी करूं शकता म्हणजे परत तीच फुडें फुडल्या वर्साक आमी आनी 20 म्हणे आमी प्रियोगांक गेले मजा आयली आमकां म्हणजे हांगासर प्रियोगा आसा न्ही आमकां खूब जाण आसा खूब मजा आयली आनी आज तर ताणें सांग आज ताणें दुसरे लोटांक जे आसा ताणें घर बांदपाचें म्हणजे हांव येनासतना सुद्दां एक घर ताणें उबी केलें मरे म्हणजे सावेरेचें जें घर आसा तें म्हाका ते फोटो धाडटाले म्हणजे पूर्ण घर आनी म्हाका दिसा 8 दिसांनी ते पूर्ण करता जातलें म्हणजे आज ताणें ती स्वताची टीम थंय उबी केली आनी त्या टिमीच्या आदाराचेर ती घर उबी जाली आज म्हाका दिसता आज ताणें ज्या तरेन जे प्रियोगांचे कार्यकर्ते उबी आसा पळय न्ही ते ताणें आतां आनी 10 घर बांदपाचे ताणें संकल्प घेतला ना मरे काय कितली 10 घर बांदपाचे ताणें संकल्प घेतला म्हणजे अशा तरेन तें काम वाडत गेलें म्हणजे आज जबरदस्त दिसता की ह्या श्रमदान कन्सेप्ट आसा न्ही आमी श्रमदान कन्सेप्ट म्हाका वाडोवचो कित्या खातीर दिसलो ताचे फाटलें कारण सांगता त्या फाटलें एक कारण अशें की पळयत आसतना सगळ्या हांव राजकारणाचो कार्यकर्तो हांगा दयावाई आसा आमी सगळे म्हाका दिसता 75% लोक आमी राजकारणाचे कार्यकर्ते आसा आनी आमी म्हाका दिसता आमी सगळ्यांक जे आसा न्ही आमी भारतीय जनता पार्टीचे कार्यकर्ते आसा आमी म्हणजे अंत्योदय तत्व हाजेर चड भर देणारे आनी त्यामुळे दीनदयाळ उपाध्याय बाकीचे जे सगळे तत्व आमकां सांगता शिकयता बाकी सगळ्यांतलो आनी तातूंत सगळ्यांत आमी माननार जे कार्यकर्ते आसा न्ही आमचो सगळ्यांचो लिडर म्हणटा तो मनोहरभाई एक श्रद्धा म्हणजे आमी देव माणूस म्हणटा म्हणजे एखाद्या मनशान निष्पाप आनी त्या फाटल्यान आसा बी म्हणटा पळय आसा न्ही म्हणजे पेडणे पासून ते काणकोण पर्यंत आनी आमकां कोणाकच दिसलो ना की मनोहरभाई इतलो आमचे वयल्यान उठून वतलो कोणाकच दिसूं ना अकाली ह्या सगळ्या गजालींतल्यान इन्सिडंट घडलो की म्हाका तो आशिल्लो आनी 10 वर्सां राजकारण तो निश्चितपणे जे आसा मुख्यमंत्री म्हाका हाजे करत आशिल्लो पण एक लक्षांत म्हाका लक्षांत घालचें आसा म्हणजे बद्दल 5 वर्सां हांवूय ना ह्या सगळ्या गजालींतल्यान पळयतकच आसा न्ही की त्या वेळाचे जे निष्पाप भावनेन म्हणजे अंध श्रद्धेन जो आसा न्ही म्हणजे एखाद्या लिडराच्या फाटल्यान अशें रावप आनी काम करप आनी आमी गोंयचें आमचें सगळ्यांचें भलें म्हणजे आपलें कितें जाता तें खबर ना अशें म्हणणारें आसा न्ही म्हाका दिसता तें आज बऱ्याच प्रमाणाचे कार्यकर्ते खंय आसा तेंच खबर ना आमकां सांडले कितें आसूं दी म्हणजे कोण आज तेजे राजकारणाचे बदल जायत गेले आज जे मिक्स भाजी हें खतखतें बाकी सगळें जे आसा न्ही म्हणजे तांकां बऱ्याच जाणांक जे आसा ना भावना संवेदना म्हणजे कोण खंयचो तो कार्यकर्तो तेंच खबर ना ही परिस्थिती आसा आनी त्यामुळे दिसता कशें म्हणजे एक आमी कार्यकर्त्यांक उलयताले कशें की हें सगळें जर आमकां जर आमचें दुख्ख जर आमीच जर ताचें सोल्युशन काडपाक जाय आसत जर जाय जाल्यार आमी चिंतन करपाची आवश्यकता आसा आनी चिंतन आज आमी कित्याक करपाची गरज आसा गोंयाक आमची सत्ता आसा केंद्राक आमची सत्ता आसा आमी अशें केंद्राक सत्ता आमची आसा म्हणून आमी अशें आड्डून आमी सांगूंक कांय येवपाना पण त्याची ती जी शिदोरी आसा ती शिदोरी आमी सोडून आमी कितले हाडली तो बसको मना हाडपाचो न्ही तो म्हजो म्हणजे आमचो गोंयचो वांटो की आमचे कार्यकर्त्यांक वांटो आमी हाडूंक जाय न्ही तो म्हणजे हांगा कोणाक दिवचो ना आनी त्या दृश्टिकोनांतल्यान श्रमधाम ह्या कन्सेप्टाच्या माध्यमांतल्यान आमी लोक म्हणजे आमी आमचे कार्यकर्ते आसा ते इमोशन फिलींग फक्त सगळ्या इमोशनाचेर आनी फिलिंगाचेर आमी वयर वचूंक शकना दुख्खूच आमी घेवन गेले अशें म्हणून जावपाक शकना म्हणजे एक तो भाग पार्ट आसा आनी आमी आमची पत मार्केटांत जी आसा ती वाडोवपाक जाय म्हणजे आमी खंयच्या माध्यमांतल्यान श्रमधाम कन्सेप्टाच्या माध्यमांतल्यान आमी आमची पत जी आसा मार्केटांत वाडोवंक शकता जावं आमी बांदले आसा न्ही तर निश्चितपणे जे आसा न्ही म्हाजे एकटेच न्ही आमच्या संबंद टिमीची आसा न्ही वा चर्चा बाकी सगळ्यांतली मदीं एकदां असोच विशय जालो आनी पीएमान म्हाका फोन येयल्लो म्हणजे जवळ अर्द वर म्हागेली ह्या डिस्कशन केलें आनी ह्या सगळ्या विशयाचेर म्हणजे श्रमधाम वसून ती
लोकोत्सव असू दी, बलराम शिक्षण संस्था असू दी, आम्ही जे उपक्रम करत असताना म्हणजे अर्धवर्त आणि समजून घेवपाचो प्रयत्न केलो. आणि अक्षरशः हांवें इतलेंच म्हणलें की आज म्हाका फक्त एक अपेक्षा तुजे कडच्यान तुजे आशिर्वाद जाय आमकां. अक्षरशः तो उठलो मेरा अशा प्रकारचे सगळं नवीन इनोवेटिव्ह कन्सेप्ट आसा न्ही की आपका पूरा सहयोग रहेगा म्हणटा. हय बरोबर आसा. आमी पीएमा पर्यंत कळयलें, आमी पीएमा पर्यंत आमचे विशय पावलो, पण ताजे आमी कितले बेनिफीट घेवपाक जाय, आमी घेवंक जाय न्ही ते. म्हणजे म्हाका दिसता की आज ज्या तरेन म्हणजे हांव नॅशनल सेक्रेटरी आसा ट्रायबल मोर्चाचो, आनी त्यामुळे भितर आमी ज्या तरेन घुसता म्हणजे खंय वचत थंय कोण ना म्हणना, म्हणजे तो एक पार्ट. आज सभापती म्हणून हांव खंयच्याय मंत्र्या कडेन मेळूंक शकता. म्हणजे हाचो एक सबंद अभ्यास करून जर आमी वर्साक एक सादारणशे 200-300 कोटी रुपया आमी म्हणजे कार्यकर्तो सक्षम जावपा खातीर प्रोजेक्ट जर आमी एस्टाब्लीश करपाक शकले जाल्यार आमचे बरोबरची टीम आसा. म्हणजे एखादो कार्यकर्तो आसा आनी तो काम करता आसतना ताच्या आवय बापूय ताका विचारना, म्हणजे केन्ना केन्ना विचारता. म्हणजे जर तो भुरगो जर म्हणजे कांयच कमाई करिना आसत जर जायत न्ही जाल्यार, आणि अशें आसात कांय जाण भुरगे म्हणजे वर्सभर तरी राजकारणच म्हणजे एखाद्या लिडरा फाटल्यान पार्टी फाटल्यान बाकी सगळें करत आसता. ताजी आवय आसतली, ताजी बायल आसतली, ताजे भाव आसतले बाकी दिसांनी, ते केन्ना केन्ना ताका ते फ्रस्ट्रेट जाता आनी ताका सुद्दां ते मागीर ताका किंमत सुद्दां दिना. जर आमच्या ह्या सगळ्या प्रयत्नांच्या माध्यमांतल्यान ती चूल जर आमची पेटोवपाक शकलो जर आमी ती चूल पेट्टा आसतना जर आमी सगळ्याच्या मदतीन जर ताजी घर वेवस्थीत चलत जर जायत न्ही जाल्यार ती आवय, ती भाव, ती भयण सांगतली की तूं कोणा बरोबर आसा, ह्या श्रमदान कन्सल्टंटाच्या टिमी बरोबर आसा न्ही, चल म्हणून. म्हणजे ती आवयच सांगतली, ती बापूयच सांगतली. म्हणजे हें आमकां करपाक जाय. तें करता जर जायत न्ही जाल्यार आमकां सगळें टीम म्हणून वचपाक जाय. आनी त्याच कोणांतल्यान श्रमधाम कन्सेप्टाच्या माध्यमांतल्यान आमची पत मार्केटांत आमी अशी वाडयत वचपाक जाय. म्हणजे ह्या जनतेचें गोर गरीब जनतेचें हीत की ताजें दुख्ख पुसणारी जर टीम कोण आसत जर जायत जाल्यार ती श्रमधाम कन्सेप्टाची टीम. बाकीचे लोक आसात, आमीच आसा अशें ना, आमीच काय भायर आसा, पण आमी आमची हें आसा न्ही ती करपाची गरज आसा. आनी त्यामुळे त्यातल्यान जर आमी ती पत वाडोवपाक शकले आनी त्या पतीच्या माध्यमांतल्यान जर आमी कार्यकर्तो सक्षम हातूंतल्यान आमी जर आमचे म्हणजे आतां म्हणजे बरेचशे आमी पेडणे पासून आमचे जे कार्यकर्त्यांक आपयता त्या फाटले हेतूच असो की हांगा कागदी घोडे करणारे लोक जाय आमकां वेवस्थीत. म्हणजे जर दिल्ली जर प्रपोजल धाडटा जर जायत न्ही जाल्यार ताजें वेवस्थीत अभ्यास करणारो, ताजो वेवस्थीत मांडावळ करणारे, वेवस्थीत प्रेझेंटेशन त्या ऑफिसरां कडेन करणारे लोक जास्त जर जायत न्ही. सरकार म्हणजे न्ही रे, कोण ना म्हणपाचें कोणा हिंमत आसा. म्हणजे तें आमी करुया. आनी वेळ जर आसलो जाल्यार आमकां हें सगळें अशें करत वचून आसा न्ही की आमी आमच्याच म्हणजे कोण अशें येवन हाडून आमकां कोण दितलो अजिबात येवचें ना. म्हणजे त्याच म्हणून आमी प्रयत्न करुया. आनी त्यामुळे म्हाका दिसतालें कशें श्रमदान कन्सेप्टाचे ह्या वर्सात आतां मे पर्यंत आसा न्ही आमी एक 50 घरां कंप्लीट करुया अशें पळयलें. आनी ती 50 घरां कंप्लीट करता आसतना एक बरो फील आमी मेळटले उठतले, तातूंतल्यान एक बरो तयार जातलो आनी तातूंतल्यान एक आमच्या सगळ्यांचें एक बरेपण तयार जातलें. आनी तातूंतल्यान कशें फाटले बरे आनी वायट अनुभव जे आमकां लक्षांत घायला आनी त्या आदाराचेर मातशें आमी ते बरे आनी वायट अनुभव सारके करून जे आसा न्ही आमकां फुडें वचपाक जाय. त्यामुळे एक आमी म्हणटालो कशें तें एखादें घर खूब आसा ती आनी ती जर एखादो कार्यकर्तोच उबो आसा जर जायत न्ही, सगळ्या वेळाचेर काणकोणच्यान कार्यकर्ते जर थंय दारबांदोडा बाकी कडेन व्हरपा आसत जर जायत न्ही तें जायना तशें. म्हणजे थंयचे वेळाचेर थंयचे कार्यकर्तो उबो रावपाक जाय. पयशे कित्याक आमी मेन जे कांय कोर टीम आसतली आसतली एक 25-50 कार्यकर्ते आसतले ते आमी त्या वाडटले. त्या खातीर लागणारी आर्थीक भांडवळ आसा ती उबी करुया आमी. पण थंय उबी रावणारे म्हणजे गांवचें गांवपण मनीसपण आनी हें म्हणजे तो फील आनी तो फील म्हणटा आसतना म्हणलें कितें म्हणजे प्रत्येक गांवांतल्या मनशान त्या मनशाक सक्षम करपा खातीर 1 रुपया ताणें दिवपाकच जाय. आमी तो मागपाचो 1 रुपया मागपाचो. म्हणजे गांवच्या मनशाची जबाबदार न्ही ती, त्या मनशाक जुने पद्दतीन आसा त्या मनशाक हातभार लावपाचो. म्हणजे एखाद्या घडये ताणें चड पयशे नासत पण 1 रुपया ताणें आसतलोच न्ही. 1 रुपया तरी ताणें म्हणजे आज जर तुका रुपया फाल्यां आमी 2 रुपया तुजे खातीर उबी करया तूं जर फाटल्यान पळयत. मग अशें पयल्या जुनी पद्दत आसा त्या पद्दतीनुसार आमकां अशा पद्दतीन वचपाक जाय. आनी त्यामुळे एक आमी मांडावळ करतले त्या संदर्भात डिटेलिंग अंकुश बाकी सगळें करतत. पण त्यामुळे एक म्हणजे आज जे आमी काय ठरवून वचपाक जाय बाबा आमचे कडेन ती कितली टीम थंय आसा जावंक शकता आनी ती घरां मागीर केन्ना ह्या सादारण मे म्हयने पर्यंत आतां एक जर घर आमी स्टार्ट केलें जाल्यार खरी जर टीम आसत जर जायत न्ही म्हणजे ती एक 20 जाणांची म्हणजे त्या म्हणजे एखादें घर आमी बांदता असं जर जायत न्ही
समजा विडो जरी असली त्याची आवय असतली, बहीण असतली आणि ताचे रिलेटिव्ह असतले, ताच्या हांगचे गांवचे रिलेटिव्ह असतले, अशें म्हणून एक 10 जाण तेजे फाटल्यान उबे रावपाक जाय न्ही. पयशे कितें काडूंक लागता न्ही, पण ती एज एक ह्युमॅनिटी ग्राउंडाचेर म्हज्या फॅमिलींतलो घटक तो, ताका सक्षम करपा खातीर हांवें उबे रावपाक जाय. हो भाव जो आसा न्ही तो आमी निर्माण करपाक जाय. आनी आमी जे सामाजीक क्षेत्रांत जे काम करपी आसा न्ही ते 10-15-20 कार्यकर्ते आसत तर जाय न्ही. एक घराक जर सादारणशी 20 जाणांची टीम आसत तर जाय. आणि केन्ना तरी आमकां 2 दीस 3 दीस जाले सबंद गांवांक जर आमी इन्वॉल्व करून घेतले, अरे बाबा चला रे म्हणजे एक दीस आमी सगळें काम करपाचें, 1-2 दीस सुद्दां ते गांवचे म्हणजे तो एक मेसेज वचपाक जाय. म्हणजे इतले लोक गांवचे आख्खे लोक येवपाक निवून करपाचें करत ना. आतां आमचे कडेन जे काम करताले आमी 1000 कार्यकर्ते आतां रजिस्टर आसा. काणकोणाक जे आसा न्ही 1000 व्हॉलंटियर्स जे आसा न्ही रजिस्टर आसा. एक घर बांदतलो आसता जर ती सादारणशे 100-200 कार्यकर्ते त्याला या रे म्हणून सांगल्यार ते एका धपक्याक ते उबे येतात. म्हणजे 200 लोकांक काम करपाक नासतें, पण एक 2 दीस तरी 2-3 दीस आमी ते जर मेजर काम आसता पळय आसा न्ही ते म्हणजे सादारणशे आतां पर्यंत अनुभव असो म्हणजे 8 दिसांक सगळें स्ट्रक्चर उबें जाता सगळें. मागीर ते शेवटी प्लास्टर करपाचें टेक्निकल जे लोक आसा गवडे बिल्डींग आसा न्ही किंवा टायल्स फिटर जे आसात तांचेंच काम उरता. म्हणजे अवघ्या सादारणशे कंटिन्युअस काम केलें जायत न्ही. आमी सादारणशे 15 ते 20 दिसां भितर आसा न्ही सादारण 50-60 स्क्वेअर मिटर घर आसा न्ही पूर्णपणे म्हणजे 2 बाथरूम 2 बेडरूम टॉयलेट बाथरूम हॉल बाकी सगळें आसा न्ही सुसज्ज अशें घर जें आसा न्ही म्हणजे आमी खंयच इल्ली सुद्दां बारीकसाण करूं ना. म्हणजे पेंट सुद्दां जो आसा ताका सुद्दां बारीकसाण करूं ना. मागीर अशें सुंदर घरां आसा न्ही ती दिल्ली आसा आनी ताजो अनुभव जो आसा न्ही लोक खूब बरें घेतात. म्हणजे आज त्या घरांतली फॅमिली आसा न्ही म्हणजे कालच हांव म्हणटा एक भातमावशी म्हणून म्हणजे बर्थडे आशिल्ली म्हणजे अशेंच खोपट्यान रावताली ती म्हणजे ती मागीर ती सादारणशी वर्सभर जगता काय मरता अशी परिस्थिती आसली. आणि काल हल्ली जाण पळयलें जर ती मार्केटांत येता फुलां बिलां घेवन जे आसा न्ही ती विकपाक बसता. आणि काल जाता एक ती अशीच म्हाका मेळ्ळी आणि बाबू यो म्हणपाक मुका आपूण बरें आहा म्हणपाक मुका. म्हणजे ती आतां सादारणशी म्हणजे फुडली 5-6 वर्सां तरी आसा ती कशीच मरची ना. म्हणजे इतली तिका जगपाचें एक हें मेळ्ळा. म्हणजे तो एक आनंद त्या लोक म्हणटा. अशें एक न्ही अशें कितलेशीच घरां आमी दिवपाक शकले. जर आमी म्हणजे आमी जाल्यार आमचें जिवन धन्य जातलें. आनी ताजो अनुभव हांव घेता इतल्या खातीरच की फाटल्या आषाढी एकादशीक दिसा न्ही म्हणजे ब्रिजार आसा न्ही जुवारीच्या ब्रिजार एक्सिडेंट जालो म्हजे गाडयेक ते म्हणजे आनी अक्षरशः सांगता की फुडली गाडयेची नास्त जाली भितर बलून फुगले पूर्णपणे धूर आयलो आनी म्हाका अजिबात खर्चूड सुद्दां खंयच खरोच सुद्दां लागलो ना. म्हणजे हांव सावन भायर सरलो म्हणजे दुसरे एस्कॉटाच्या गाडयेन बसतना आयलें आनी हांव म्हणलें की देव तारी त्याला कोण मारिगा म्हणून. म्हणजे हें जें आसा अनुभव आसा न्ही हांव अशें खूब वेळा घेता. म्हणजे अशें जर आमी बरें काम करत गेले तर जायत न्ही जो आनंद आमकां मेळटा आनी तो आनंद आमकां जगपाक जो मेळटा की आपली फॅमिलीक म्हणजे तो कावंट जायत आसता. त्यामुळे तो निश्चितपणे ताजो अनुभव घेता. आमी सगळे जाण घेवया आनी एक सुंदर असो म्हणजे आमी बाकी सगळ्यांक सोडून दियात पण ऍटलिस्ट आमच्या बरोबर जे लोक आसा आमी तरी आमी सगळ्यांनी अशें एक टीम म्हणून जर आमी विचार केलो तर जायत न्ही सुंदर हें जावंक शकता. गोंयांतलो 2 ते 3% जो लोक निराश हताश आसा न्ही ताज्या जर जिवनाक जर अशें आमी सगळ्या प्रयत्नांतल्यान जर अशें जर उजवाड घालपाक शकले तर जायत न्ही ताजे तरी आनी पुण्य खंयचेंच आसूंक शकना. मग ते करूया आमी. त्या दृश्टीकोनांतल्यान बाकी डिटेलिंग जे अंकुशबाब किंवा संतोष बाबा आमी करतलेच. त्यामुळे तुमकां परत एकदां हांवें रिव्हिजन हांव केलं कित्याक खातीर की बरेचशे जण नवीन आसा तांकां हांवें सांगलें आसा. त्यामुळे परत रिव्हिजन करून आमी ह्या सगळ्या मुडाक येवपाक जाय आनी आज बरेचशे जण आमी मुडाक गेल्ले आसा आनी त्यामुळे निश्चितपणे आज आमी ठरवया म्हणजे खंयच्या तालुक्यांक आमी ऍटलिस्ट म्हणजे म्हाजें म्हणणें आसा घर खूब दिसता आमकां पण आमची ताकद पळोवया आमचे कडेन. आमची ताकद म्हाका कशें की आमकां त्या थी उबी रावपाची टीम जर आमकां आसत जर जायत ती एक 20-25 जाणांची जाल्यार निश्चितपणे ते घर घेवया. हांगा पयशां खातीर आनी बाकी खातीर गजाल उरची ना की ऑटोमॅटीक जायत ते. पयर हांव म्हाका आतां सुरंडाई सांगतालो की आमी हांव वायनाड गेल्ले पळय सांग वता आसतना आमी घर पळयलें सगळीं आनी ऍटलिस्ट 3 तरी घरां बांदया म्हणून हांव थंय उलो मारून आयलो. वता मागीर राजन भाई म्हणपालो तूं कशें कितें करता हें करता तूं म्हणपालो एक घर आपल्यालें म्हणपालो एक घर आपूण दितलो. मागीर आनी हांव घर येयसर आसा दुसऱ्या म्हाका 1-2 जाण आयले तर वायनाडाक एक घर आपूण दितलो म्हणपालो. म्हणजे 3 घरां तांणी अशीच म्हणपालें तांणी डिक्लेअर करून गेले. म्हणजे आमकां आतां वचून ती कार्यक्रम वचपाचें आनी उबी करपाचें का तितलीच फुरसत आसा. आनी म्हाका दिसता निश्चितपणे आज जर आमी 50 म्हणले जायत न्ही फुडल्या 15 दिसां भितर आसा न्ही आमकां 50 लोक जे आसा न्ही आमी अशें कोणाक भीक मागपाचें किंवा मागपाचें करची ना अशें ऑटोमॅटीक लोक दितलो. त्यामुळे आमी एक घर दिवप तो विशय मुद्दम महत्वाचो ना. आमकां गांवांतल्या लोकांच्यान 1 रुपया कंपल्सरी जायच आनी गांवांतलो मनीस जो आसा न्ही त्या वार्डांतलो
सगळे लोक आसा न्ही निदान एक दीस तरी आसा न्ही त्या मनशाक श्रम करपा खातीर ताका आफयता. तो रिकामी कायल व्हरना कित्याक ताणी ताकद नासतात पूण रिकामी कायल दिवंक शकता, च्या दिवंक शकता आनी कितें दिवंक शकता. इतली सुद्दां ते काम करपाचें भावना फील निर्माण जाली तर जायत न्ही, वंडर जावंक शकता. आनी त्यामुळे हे आमी करुया इतलें सांगून हांव म्हजे 2 शब्द सोंपयता. आमचे काम आमी जे 50 घरां बांदपाचो उलो सरान दिल्लो आसा तो आमी सगळे